जो भायलो पळय हो मायग्रंट आहा घांटी हो गोंय सांबाळचो ना, हो गोंय पाड घालून गोंयान येयला. आनी त्या प्रमोद सावंताकूय सांगता तुजे कडेन जायना जाल्यार सोडून दी, तूं येत्या मंत्री मुखेलमंत्री पद, तुज्या त्या पळय येत्या टट्ट फट्ट येत्या आमदारांक MLAंक तुका तर सांबाळूंक जायना मंत्र्यांक जाल्यार तूं रिजायन जा. सिद्ध जाता हेतून तूं एका बागे आहा म्हणून, तूं बागाक आहा म्हणून त्या पयशांच्या करोडांच्या एका. TCP कायद्याच्या हालींच रद्द केल्ल्या कलम 17(2) विशीं गोंय सरकारान सर्वोच्च न्यायालयान धाव घेवपाची निवड केल्ल्यान पिळर्ण नागरीक मंचान म्हत्वाची खंत उक्तायल्या. हे कारवायेचो फायदो भौशीक हिताचो खर्च करून बिल्डरांक जाता असो युक्तिवाद पिळर्ण सिटीजन फोरमान केलो. हांवें RTI फायल केलेले विथ द TCP पणजे हेड ऑफिसान asking for certified copies of the total number of technical clearance orders issued till date under section 17(2) of the Town and Country Planning for the construction of residential and commercial projects, hotel and row villas by the total number of all concerned taluka level branch offices, district offices in the state of Goa by the Town and Country Planning. तितून ते 9 ऑफिसीस येतात. 1 वर्स म्हाका इन्फॉर्मेशन तेणी दिवं ना, सारखे 1 वर्स. I went into second appeal with the State Information Commissioner पणजे आणि तेणी मागीर तिंका डायरेक्ट केले TCP की म्हाका इन्फॉर्मेशन दिवचें म्हणून. ज्या गव्हर्मेंटान जे TCP डिपार्टमेंटान ह्या बिल्डरांक खंय खंय NOC पळय दिल्या ते आमी हांडा RTI मागलेलें. हेंच्यांनी आमकां 1 वर्स लायलें तें दिवपाक. 1 वर्सा उपरांत तेंच्यांनी आमकां दिले आनी ते बी दिले खंयचे 20 तालुक्यांतले 20 सर्वे नंबर. म्हाका सांग पळया हे आतां सर्वे नंबर पळय दिल्या हे सेटलमेंट ना. हायकोर्टान कितें सांगलां जेन्ना आमी फोरम जेन्ना पळय हायकोर्टान गेले 17(2) तेन्ना हायकोर्टान तांकां डायरेक्शन दिल्लें. कोणाक दिल्लें? TCPक की तुम्ही जे 2001 जे पळय सेटलमेंट आहा ते 2021 येवंक ना जाल्यार ते करेक्शन करात आनी तेजे हेजेर तुमी तांकां NOC दियात. ते सगळें भायर मारलें आनी हे जे जितले पळय सर्वे नंबर दिल्या ते सगळे वॉचर्ड आनी शेतां. हे 21 ना आनी 2001 ना, सेटलमेंट ना काय ना, हे सगळे वॉचर्ड आनी वो दे धनादन दीत रावला. आनी कितें सांगता आतां जेन्ना कोर्टान गेले तेन्ना वो आतां कितें सांगता हें आपणें म्हणटा रिजनल प्लॅनाचेर दिलां. म्हाका सांग पळया जेन्ना हायकोर्ट तुका सांगता 2001 आसा जाल्यार तें करेक्शन कर 2021 येवंक ना जाल्यार ते करेक्शन कर मरे तूं तेजेर दी मरे. हे जे सर्वे नंबर ते सगळे दोंगर आनी हें दिलां आनी आतां तो कोर्टान गेला सुप्रीम कोर्टान कितें करून गेला हेंचे कडल्यान जितलो पळय करोडांनी पयसो खाल्ला पळय तो आतां ताका परतो दिवचो पडटलो. तो दितलो खंयच्यान? तेणें सगळ्यांक वाडले आसतले CMाक आनी सगळ्यांक न्हू. तेजे कडेन खंयचे पयशे आसता तेणें वांटून काबार केले आसतले सगळे कोण तेजे पळय हे आहा पळय दलाल आहा पळय तांकां. ताका लागून तो सुप्रीम कोर्टान गेला. अरे तुका जर गोंयचो मोग आसलो जाल्यार तूं सुप्रीम कोर्टान वयचो नासलो. तुका गोंयच्या जमनीचो मोग आसलो जाल्यार तूं सुप्रीम कोर्टान वयचो ना. तूं फटींग मरे तुवें सांगलें आपूण पयलीं सुप्रीम कोर्टान वयचो ना मागीर कसो गेलो तूं सुप्रीम कोर्टान? हितून सिद्ध जाता की हेणेन ह्या बिल्डरांचे पयशे खाल्ल्या. हे गोंय सेफ करपाचे मनीस न्हू, हे गोंय काबार करपाचे मनीस. आनी तेणें जितले सुप्रीम कोर्टान गेलो पासून आमी पयलें सांगलां तूं वच सुप्रीम कोर्टान आमी तुज्या फाटल्यान सुप्रीम कोर्टान येवपाक आहा. पूण तुका आमी हें गोंय खावंक आनी चोरूंक दिवचें ना. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी अरुण नाईक.